सांकवाळे कला भवन आसतना सुद्दां कुठ्ठाळेच्या लोकांक वास्को, मडगांवच्या कला भवनांत वचचें पडटा. सांकवाळच्या कला भवनाचें उक्तावण केल्लें जाल्यार सभाघर थळाव्यांक वापरपाक मेळटा आसलें म्हूण विधानसभा अधिवेशनांत झिरो आवरा वेळार कुठ्ठाळेच्या आमदारान इशू काडलो. Because sir, the government has constructed a beautiful Kala Bhavan at Sankwad some years back, but the auditorium is not utilized. The school of Kortali constituency can have their annual function and other programs. The local can witness theatre, dramas, nataks, extra at Kala Bhavan Sankwade instead of going all the way of to Bhavan, Kala Bhavan, Vasco to Margao. I request the government to kindly inaugurate the auditorium at Kala Bhavan Sankwad. सांकवाळच्या कला भवन कंप्लीट जाल्लें आहा. तेजें इनॉग्रेशन ऑगस्टाच्या म्हयन्यान करुया. आर्ट अँड कल्चराक सांगता हांव की तेजें इनॉग्रेट करून तें मेन चलोवपाचें म्हणून, तें सेपरेटली तुमच्या लोकां खातीर चलोवपाक दिता. केन्ना चालू? ऑगस्ट? ऑगस्ट म्हयन्यानूच करुया केन्ना तरी. Thank you. कला भवनाचें नांव बदलून तें India International University of Legal Education and Research म्हूण वापरप चल्लां. हाचे वरवीं सरकारान भ्रश्टाचार चल्ला हें कळटा म्हूण यूथ काँग्रेसाचो अध्यक्ष महेश नदार उलयलो. कला भवन जेन्ना केल्लो, हो कला भवन केल्लो, जे कलाकार आसा सांकवाळ ह्या गांवान, जे भुरगे जांकां आर्ट एंड कल्चरान इंट्रस्ट आशिल्ले, तांकां एनकरेज करपाक हो म्हाका दिसता कला भवन केल्लो. जो कला भवन आशिल्लो हाका चेंज केला नांव फॉर लिगल एड्युकेशन आनी एडवोकेटाक दिला चलोवपाक आनी शिकपाक. हो टॅक्स पेयर्साचो पयशे इन्वेस्ट केला for the purpose of art, not for the purpose of legal education. Contract कितें सायन जाला म्हाका कांयच खबर ना. लोकल आमदारान पळोवपाक जाय की हेजो कॉन्ट्रॅक्ट जो आसा विथ the government कितले वर्साक आसा, कितले म्हयन्याक आसा आनी हेजें रेम्युनरेशन म्हूण कितें म्हूण मेळटा लोकांक. It is a repeat pattern of the government. ते बांदून दवरता, ते कॉन्ट्रॅक्ट्स घेता, टेंडर दिता, पयशे घेता. It's a matter of corruption. Want the government to restore this building for the purpose of art. Sancoale कॉलेजीक तात्पुरतो जागो दिल्लो. कॉलेज खंय धारबांदोडा येवपाची, मात धारबांदोड्यार काम पुराय जाल्लें ना. आतां प्रश्न उप्रासतात की सीएम जर ऑगस्टान भवनाचें उक्तावण करतलो जाल्यार एज्युकेशन इन्स्टिट्युशनाचें भवितव्य कितें? प्रुडंटा खातीर विक्रम नायक.